संजीवनी साखर कारखान्याची परिस्थिती दिसान दीस सध्या ढासळत चल्ला आणि ताचे विशीं तुमच्या मुखार आमी वेगवेगळे एपिसोड्स घेवन येता। आता हर्षद प्रभुदेसाय शेतकऱ्यांकडे उलयल्या उपरांत सरकाराची कितें भुमिका आसा ती तुमच्या मुखार घेवन येतले आज सांजचे, जेन्ना आमी नरेंद्र सावयकर हांची मुलाखत तुमच्या मुखार हाडटले। ती मुलाखत पळोवपाक तुमी विसरूं नाका। पूण ताचे पयलीं संजीवनी सहकारी कारखानो म्हणजे कितें आणि ह्या साखर कारखान्या फाटल्यान कितें जालें जाका लागून फायद्यान आसपी हो साखर कारखानो जाणी शेतकऱ्यांक आर्थीक बळकट दिली, जाणी शेतकऱ्यांक नवी उर्बा दिली, तो हळू हळू करून काबार जालो। आमी ताच्या हिस्ट्रीन वचुया। 70च्या दशकान भाऊसाहेब बांदोडकरान जेन्ना हो कारखानो सुरू केलो तेन्ना तांची एक मोख आशिल्ली की गांवगिऱ्या वाठारांतले शेतकरी आसा तांकां आर्थीक बळकट दिवची आनी ती कशी दिवची जाल्यार ऊस उत्पादनाक प्रोत्साहन दिवचें। ऊस उत्पादनाक प्रोत्साहन दितलो जाल्यार ऊस उत्पादनाचें प्रोसेसिंग करपा खातीर एक प्लांट आसचो पडटलो आनी ताच्या खातीर साखर कारखानो घालचो अशें तांणी ठरयलो। कर्नाटक आनी महाराष्ट्र सारक्या राज्यांनी साखर कारखान्याचे वरवीं आर्थीक बळकट हाडले आनी तशीच गोंयाकूय जावची अशें तांचें म्हणणें आशिल्लें। सगळें सारकें चल्लें। 1997-98 म्हणचे सगळें सारकें चल्लें, कारण हो साखर कारखानो शेतकरीच सहकार तत्वाचेर म्हणजे कोऑपरेटिव्ह मुवमेंटाचेर हो साखर कारखानो चलयताले। तेन्ना ह्या सगळ्या मुवमेंटाचें फुडारपण घेतलें प्रतापसिंग राणे हांणी। 80च्या दशका उपरांत प्रतापसिंग राणे हे गोंयचे सगळ्यांत चड काळ टिकपी मुख्यमंत्री आशिल्ले। तांणी शेतकऱ्यां बरोबर रावन ह्या साखर कारखान्याक मदत केली। वेळोवेळ तांणी शेतकऱ्यांक उसाक पयशे दिले आनी फक्त इतलेंच न्हय जाल्यार गोंय आनी गोंयच्या भायले जशे लोंडा सारक्या जाग्या वयल्यान हांगा ऊस येतालो आनी साखर कारखानो बरो चलतालो। आनी आयलो एक काळ 1997-98 जेन्ना प्रतापसिंग राणे मुख्यमंत्री उरुना आनी ती धुरा दुसऱ्यां कडेन पावली। 97-98च्या काळाच्या उपरांत जे मुख्यमंत्री आले जसे डॉक्टर विल्फ्रेड डिसोजा, जसे लुइजीन फलेरो हांणी ह्या कारखान्या कडेन दुर्लक्ष केलें आनी 98 सुरू जालो प्रशासकीय काळ, म्हणजे ॲडमिनिस्ट्रेटर घालून हो कारखानो चालू दवरप। हळू शेतकऱ्यांक पयशे मेळप बंद जाले, वेळार येवप बंद जालें, मेळ्ळे जाल्यारूय ते उसरा येताले आनी असो एक काळ आयलो की 2000 जे शेतकरी आशिल्ले ते कमी जावन 1000च्या सकयल पावले। ऊस उत्पादन जे दारबांदोड्या, सांगे, काणकोण आनी कांय अर्ती पेडणे सारक्या वाठारांत चलताले ते हळू कमी जावपाक लागले। शेतकरी जे आर्थीक रित्या बळकट आशिल्ले ते हळू कमकुवत जावपाक लागले आनी जसो संजीवनी साखर कारखान्याचे वय वाडत गेले तशी शेतकऱ्यांची आर्थीक बळकट तितलीच कमकुवत जायत गेली। काळा प्रमाणे शेतकऱ्यांनी हळू ऊस उत्पादन करपाक कमी करपाक लागले आनी जेन्ना 2019 हो कारखानो बंद पडपाच्या मार्गार पावलो तेन्ना फक्त 970 शेतकरी आशिल्ले। आता जेन्ना हो कारखानो ढकल स्टार्ट करून सुरू करपाचो प्रयत्न चल्ला तेन्ना फक्त 670 म्हणजे 670 शेतकरी आसा। हाजो अर्थ 2000 वयर आशिल्ले शेतकरी फक्त 670 ह्या आंकड्याचेर येवन रावले। जाणकारांच्या म्हणण्या प्रमाणे शेतकऱ्यांनी हें करप सोडून दिलें कारण तांकां पयशे मेळनाशिल्ले आनी तांकां तें परवडनाशिल्लें, कारण ॲडमिनिस्ट्रेटर घातले उपरांत ज्यो टोळयो धाडपाच्यो आसता शेत कापपा खातीर त्यो टोळयो धाडप बंद जाले। शेतकऱ्याक बोल्सांतले पयशे घालून ह्यो टोळयो हाडच्यो पडटाल्यो आनी कापिल्लो ऊस मागीर सहकारी कारखानो व्हरतालो आनी ताचे उपरांतूच तांकां पयशे मेळटाले, ते बी वेळार मेळ्ळे। एक काळ असो आयलो की सुमार 2 लाख टन कॅपेसिटीच्या कारखान्यान फक्त 800 टन ऊस येतालो आनी ताका लागून क्रशिंगाक ऊस कमी आशिल्ल्या कारणान हो कारखानो खुपूच लुकसाणान वचपाक लागलो। आता सद्या स्थितीन कितें आसा हें जाणा जावन घेवया। सद्या स्थितीन 2 ऑप्शन्स आसा। एक म्हणजे एथेनॉलचो प्लांट घालप आनी ताच्या खातीर सरकारान प्रयत्न सुरू केल्ले आसा। 2 कंपन्यांनी एथेनॉल प्लांट घालपा खातीर बिडींग केल्लें, पूण ते दोनूय कंपन्याचें बिडींग भायर मारलां। PPP तत्वाचेर हें बिडींग जावपा जाय, तें बिडींग जालेंय बी, पुणून सद्या तें बिडींग भायर मारिल्ल्या कारणान 0 येवन राविल्लें आसा। हाजो अर्थ परत एकदा बिडींग करचें पडटलें आनी PPP सेलान नेटान हातान घेवचो पडटलो हो वावर, जाका लागून हो कारखानो परत सुरू जावपाक शकता।
दुसरें ऑप्शन आसा खंयच्या तरी प्रायवेट पार्टी कडेन तो दिवचो आनी ताका लागून साकर उत्पादन परत सुरू जातलें आनी सरकाराकूय ताजी मिळकत मेळटली. सुमार 18 लाख स्क्वेअर मिटराची जागो आसा आनी फुडें एक पेट्रोल पंपूय आसा. अशें एसेट आशिल्ल्या ह्या कारखान्याक घेवपा खातीर प्रायवेट कंपनी फुडें सरल्या आनी तांणी प्रपोजली दिल्ले आसा. आमी पळोवपाचें आसा ह्या प्रपोजलाचेर सरकार कितें विचार करता तो. सध्या आमी उलयता आसतना 2 जानेवारीक गोंयचे शेतकार साकर कारखान्या मुखार आंदोलन करपाची तयारी चलता. दुसरे वटेन सरकार म्हणटा की आमी एथनॉलचो प्लांट हाडटा आनी मातशे तुमी पाशियेंस काडा, तो कारखानो परत सुरू जातलो. आनी एक आस्पेक्ट आसा की ह्या कारखान्याक कुशीक आशिल्ली जागा हळू करून 2 मोठ्या प्रोजेक्टांक सरकारान दिल्ली आसा. हे केंद्र सरकाराचे प्रोजेक्ट थंय येता. एक म्हणजे फॉरेन्सीक सायन्स युनिवर्सिटी आनी दुसरी म्हटल्यार लॉ युनिवर्सिटी. ताका लागून कांय जागो हांगचो गेल्लो आसा. हळू भंय आसा की सरकार हो जागो दुसऱ्या कोणाक दिवन संजीवनीचो जागो कमी जायत रावतलो. सो आतां सद्या स्थितीन 2 तारखेक कितें जातलें हाजेर सगळ्यांचें लक्ष लागून आसा. शेतकरी म्हणटा आमी आंदोलन करतलेच, सरकार म्हणटा आंदोलनाची गरज ना. आतां शेवटाक मुख्यमंत्री शेतकऱ्यांक केन्ना सांगतले की तुमी भिवपाची गरज ना, हेचेर आमचेंय लक्ष लागून आसा. तुम्ही पळयतात GNH.